इकबाल बाब, तुम्ही एक सांगे म्युन्सिपालिटीचे वायस चेअरपर्सन जावन आसा आनी आयज जे प्रायमरी हेल्थ सेंटराचे जे उक्तावण जाल्लें आसा कशें पळयता तुमी ह्या विशयान? सगळ्यात पयलीं सगळी सांगेकाराच्या वतान आमच्या सांगे म्युन्सिपल कावन्सिलाच्या वतान आनी हेल्थ सेंटर सांगेच्या वतान हांव सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा. आनी खूब खूब दिसांची म्हणजे खूब वर्सांची एक मागणी आशिल्ली आमच्या सांगेकारा खातीर की आमचो हो प्रायमरी हेल्थ सेंटर जो आसा भलायकी सेंटर तो बरे तरेन सुविधांनी एक जावचो, सगळी सुविधा हांगाच मेळचे आनी तो एक सुसज्ज आसतो अशी एक लोकांची मागणी आशिल्ली. आनी ते प्रमाणान फाटली कितली तेंप आमचे गोंय राज्याचे ऑनरेबल मिनिस्टर सर श्री सुभाष फळदेसाय हांचो प्रयत्न वारंवार आशिल्लो हेल्थ डिपार्टमेंटा कडल्यान, आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे कडेन आनी आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन की हो बेगोबेग हो जावचो आनी सगळी सुविधा आमच्या सांगेकारां खातीर मेळची. तर आयज हो दीस आयिल्लो आसा आनी हांव धन्यवाद म्हणटा सगळे सांगेकारांच्या वतीन आमचे सर श्री सुभाष फळदेसाय, तशेंच हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे, तशेंच आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां की हो आयज तुमी दीस आमकां दिल्लो आसा. सगळी सुविधा अशेंच आसतली आनी सगळी सुविधा हेजी मुखार सुद्दां आमची ही हेल्थ सेंटर सगळी लोकां खातीर बरे भशेन चलतली आनी सगळे लोक हाचो भरपूर लाभ घेतले अशी आशा बाळगिता. थँक्यू. संगम आमी पळयता की विशय जो आसा तो सांग्या भितर जेन्ना हे येता, जर आमी डेव्हलपमेंट पळयलें जाल्यार एकान एक डेव्हलपमेंट वयर सरत आसा आनी एक बरी कामां लोकां खातीर जाता. आयच्या विशयाचेर जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर तुमचे आयज उक्तावण जाल्लें आसा हेजेर तुमी कशें पळयता? पयले सुवातेक हांव तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता आनी मन काळजांतल्यान आमचे गोंयचे CM श्री प्रमोद सावंत आनी आरोग्य मंत्री बाब विश्वजीत राणे आनी आमचो आमदार, धडाडीचो आमदार श्री सुभाष फळदेसाय हांचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण की सांगेवासियाचें हें एक व्हडलें स्वप्न आशिल्लें की सांग्यार प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा तें सर्व उपलब्धी थंय आसच्यो आनी त्यो आज आमकां मेळटल्यो आनी थोडी उपलब्धी करून दिल्ली आसात. तांकां लागून हांव चडांत चड आरोग्य मंत्री आनी गोंय राज्याचे मंत्री चीफ मिनिस्टर श्री प्रमोद सावंतजी हांचे आनी विश्वजीत राणे आनी आमच्या आमदारांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आतां फॅसिलिटीज पळोवपाक गेले जाल्यार आय हॅव अ एक्सपिरियन्स, कारण की म्हाका खबर आसा की डायलायसिसाक लागून वरान वर 4-4 वरां 5-5 वरां लायनी क्यू लागून बसपा पडटालें. आय हॅव अ पर्सनल एक्सपिरियन्स. हांव म्हगेलो बाबा घेवन वतालो तेन्ना खूब वेळ बसपाक पडटालें. तेन्ना त्यो सवलती आतां प्रत्यक्ष हांगा आमच्या दारांक म्हळ्यार सांग्यार अवेलेबल जाल्ल्या हेज्या व्हडली आनी कसलीच गोश्ट ना. डायलायसीस म्हणटा आतां जायते पेशंट डायबिटीसाक लागून तांचे एम्प्युटेशन्स, किडनी फेल्युअर्स, खुबश्यो हानिकारक दृश्टी हे जातात. सो त्यो सवलती हांगा गोंय राज्यान आमचे मंत्री ताणें हांगा अवेलेबल केल्ली आसा. हांव चडांत चड तांचे देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ताणें आतां सांगलां तशें हें नुस्तें प्रायमरी हेल्थ सेंटर नासून सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ह्याची ज्यो सवलती ज्यो कितें उपलब्ध आसात थंय सब डिस्ट्रिक्टाक तशें हॉस्पिटल हांगा सवलती उपलब्ध करून दिवपाचें तांणी आश्वासन दिल्लें आसा. हांव चडांत चड लोकां कडेन मागतां की ह्याचो जो हो कार्यक्रम जो येदो व्हडलो PHCच्या आज इनॉग्रल जाल्ले आसा तेजी सगळ्यांनी सवलती जी उपलब्धी आसा तेजे पुरेपूर लाभ घेवचो. पयस हॉस्पिटलांक वचची न्ही. हांगा बरे बरे जायते दोतोर हांगा अवेलेबल जातले. हांगा आज इनॉग्रल सेक्शनां डायलिसीस करपाक लागून स्पेशल हांगा डॉक्टर शीतल लेंगडे जो फामाद डॉक्टर आसा नेफ्रो, तो हांगा आयिल्लो प्रत्यक्ष आयिल्लो आशिल्लो ड्युरींग इनॉग्रल ऑफ दीस चेंबर ऑफ द डायलिसीस युनीट. हांव चडांत चड परत एकदां सांगकारांक सांगपाक इच्छूक आसा की तांच्यांनी चडांत चड हांगचो ह्या हॉस्पिटलाचो जे हांगा कितें अवेलेबिलिटी आसात दोतोर, मेडिसिन्स जाल्यार कितें आसा ताचो चडांत चड फायदो घेवचो. पयस हॉस्पिटलां वचची न्ही. आरोग्य आपली सांबाळचें, रेगुलर एक्सरसायज करचो, योगा करचो, जे करून आमकां आमची जिवाची काळजी घेवची, चड वेळ घेवची ना. परत एकदां गोंय राज्याचे मंत्री श्री आमचे बाब सुभाष फळदेसाय, तशेंच आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे आनी आमचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सरजी हांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी दोन उतरां उलोवपा दिल्या बद्दल थँक्यू. किरण बाब, तुमी कशें पळयता आयच्या विशयाचेर? आयची विशय म्हळ्यार एट प्रेजेंट एक बरी गजाल सांगे वाठारांत आमच्या जाल्ली आसा. म्हणजे
लोक आमकां जायते फाटी एप्रोच जातालो आनी आमच्या हॉस्पिटलांत कांय फॅसिलिटी ना हे विचारतालो की कारण आमी एक 4 फाटी कावन्सिलर जाले आनी हे हॉस्पिटलाचे जायते फाटी आमी कोण एक्सिडेंट जाल्ले फॅसिलिटी कोणाक कितें वाटेर पडल्या कोणाकूय हांव घेवन येतालो तेन्ना ह्यो फॅसिलिटी ना म्हणून एक आवाज जातालो आनी आयज डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगले ते भाशेन ताणें सांगलां की आयज जे पळय एक्सिडेंट जाता तो तेसले पासून स्पेशलिस्ट हें करपाची आमची उमेद आसा सांगे वाठारांत आनी हें हॉस्पिटल आसा तें सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जावपाची शक्यताय आसा आनी जातले ही आशा आसा म्हाका की आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तसोच आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे तसोच आमचो धडाडीचो आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हेणी आश्वासन दिलां ती कामां करून दाखयल्ली आसात आनी हेंय काम जातलें अवश्य जातलें अशें म्हाका दिसता पूण आयज जे आमचे लोक आसात तेणी ह्या हॉस्पिटलाची टोटल फॅसिलिटी जी कितें आसा ती घेवची आपली भलायकी सांबाळची आनी देवान ह्या लोकांक चड बोरना जावपाक दिवची न्हू सांगे वाठारांतल्या जावं आख्ख्या गोंयच्या आख्ख्या संवसारांतल्या तांकां बरी भलायकी फाव करची आनी तांचें आयुश्य बरे भाशेन करचें देव बरें करूं.